बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवेर आमेन. आज आयताराचो दीस 13 तारीख जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया, कित्याक आज एक नवो दीस ताणें आमकां फोव केला. आज तेजे उतार आमकां म्हणटा की जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7. जॉबाच्या पुस्तकांत 8व्या 7वी वळी आज आमकां म्हणटा, फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातालो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका भोगताली. परतून म्हणटा, फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातालो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका भोगताली. आज आयताराच्या दिसा त्यो समृद्धी आशिर्वादी जातलोय, बेसांवांनी भरतले म्हूण देवाचे उतार म्हणटा. आनी प्रत्येक शेनवारा, शुक्रारा, ब्रेस्तारा, मंगळारा, सोमारचो दीस तुज्या जिवितांत कांयच न्हय, वर्तो दीस आज देव तुका फोव करतलो. आयच्या दिसा ही बासोवणी आमी स्वीकार करया. प्रत्येक तरान आयच्या दिसा ही बासोवणी आमच्या कानार पडून दी. सकाळच्या वेळा हेच उतार आमी रिपीट करया. कित्याक म्हण आदल्या काळार तूं इतलो समृद्धी, फुडल्या काळार इतलो समृद्धी जातलो की आदली स्थिती तूं विसरून वताली. आदली स्थिती कश्टाची, दुखाची, बेजाराची, असमाधानाची हे सगळं विसरून वताले. आता फुडल्या दिसांनी तूं आशिर्वादां जोडून घेतले. कशें केदाळा आज आमी शिकवण्यात आयकवया. ह्या सकाळच्या वेळा सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया आमचें जिवीत. आज आमचो आत्मो, चिन्ना, कुडीचे सर्विश्वे सगळो आयतारचो दीस सोम्या ह्या सकाळी हांव रात पर्यंत म्हजें जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारतां. हांव तुका अर्घ दिता जेजू, दीस पारात तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर. सोम्या सकाळच्या वेळा हांव तुका स्तुती करता, वाकणटा. म्हज्या जेजू, आयचो दीस तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजें उणेपण, म्हजें अस्कतकाय पयस कर. आज समृद्धीचो दीस जावन, आशिर्वादाचो दीस जावन, बेसांवाचो दीस जावन, कृपेचो दीस जावन म्हज्या जिवितांत आज बदलावण हाड म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आयची शिव वार्ता आमी आयकवया. मातेव बरोवन सुवाता 18 20:1 वळींतावन 30:5 वळी पर्यंत हांव एकच वाचता. तवळ पेद्रोन जेजू सरशी येवन विचारले, सोम्या, म्हजो भाव म्हजें सूख करीत आसा जाल्यार कितल्या फावटी हांवें ताका बक्षीस जाय? 7 फावटी गी. जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय बगा, 7चे 70 फावटी. 7चे 70 फावटी हांवें गेल्या त्या ब्रेस्तारा ह्या बॉक्साण्या विशयान शिकवण दिल्ली. हांव परतून शिकवण दिना. थोडी देवाची उतर आमी नियाळया. आज आयताराच्या दिसा आयचो दीस जावन आसा आमी बेसांवां अनुभव करचो दीस. हांवें आतां सांगलें की जॉबाच्या पुस्तकांत 8व्या 7वी वळी म्हणटा, कित्याक म्हणल्यार आदल्या काळाचे सगळे अस्कतकाय पयस करूंक जाय. फुडल्या काळाची बेसांवां आमी अनुभव करूंक जाय. आयचो दीस बेसांवां अनुभव करचो दीस जावन आसा. परतून म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रांत सांत पौल म्हणटा गे 12:17-18 वळी. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 17 to 18. खंयच्याच मनशाक वायट पाटी दिनाकात. खंयच्याच मनशाक वायट पाटी दिनाकात. बगार लोकांच्या नदरेक बरें दिसता ते तुमी करूंक प्रयत्न करा. साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते प्रमाणे समेस्त लेगीत समाधानाची 7 दीस जाल्यार आज सोम्या लेगीत मागया, सोम्या म्हाका असाध्य साध्य करून दी. सगळ्या लेगीत समाधानाची कोणी म्हाका कितेंय म्हणून दी, ह्या दुरसों दी. आयच्या दिसा कित्याक आयच्या दिसा हांवें बेसांवां अनुभव करीचे जाल्यार, ह्या फुडल्या दिसांनी हांवें आशिर्वाद अनुभव करीचे जाल्यार एक ल्हानशे आडे आमच्या मदें आसा. तर सांत पौल म्हणटा की मुखल्या दिसांनी तुमी 7 दीस जाल्यार सगळ्या कडेन समाधानाची येया. कितलो बरो एक आमकां म्हणटा, आमकां असाध्य. कित्याक म्हणल्यार आमी मनशां. हांवें हांगा रावन प्रीच करियेत, बट म्हाकाय असाध्य. बट केदाळा म्हज्या लागीं साध्य आसा. केदाळा हांवें सोम्या सांगात रावल्या वेळा जेन्ना स्तेफन जेन्ना ताका फातरता आसतना, फातरावन मारता आसतना तो सर्गाक दिश्ट घालता. आनी त्या दाळा ताणें देवाचें हजारपण पळयलें, बापाक पळयलें, जेजूची महिमा त्या सुवातेर पळयली आनी म्हणटा की बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात नेणा.
मनशाक असाध्य, देवाक सरसंगती साध्य. त्या खातीर दावीद प्रवादी म्हणटा किर्तना कितल्या वळीन म्हणटा की हांव म्हज्या देवाच्या उपस्थितींत आसा, हांव म्हज्या देवाच्या घरांत आसा, हांव म्हज्या देवाच्या घरांत रावचे, हांवें देवाच्या घरांत रावचे. केदे वर्ते भाग दावीद प्रवादी हर एक वेळा देवाच्या मोगाक डिफरंट विविंग रितीन विवरण करन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू केन्ना आमी देवाच्या मोगाचो अनुभव करता, गूंड अनुभव करता, त्या दाळा देव सगळें करता, म्हज्यान आनी तुज्यान जायना. सगळें देव करता, हांवें करता म्हणून म्हज्यान जायना. हांवें इतलेंच करूंक जाय की हांवें सोम्या सांगाता रावूंक जाय. हांव तुमकां एक घडीच सांगता, परच्या ब्रेस्तारा हांवें बोक्साण्या विशयांत शिकोवन दिल्ली. कालच्या दिसा एक भयण फोन कर म्हणा लागली की म्हाका सुमार 3.5 म्हयने तो न्हीद येनासली, कित्याक म्हण कळीत नासलें आनी सगळ्या आंगांत म्हाका खरजोणी आसली. राती न्हिदोंक वयताना म्हाका इतलें डिस्टर्ब घे, म्हाका न्हीद पडत तें सगळें हांग खरजतालें. कोणें पिंत म्हणलें आनी एसिडिटी म्हणलें, जायत्यो म्हणलें आनी जायती वखदां केली हांवें, बट खंयचें बरेंपण म्हाका भोगूंक ना. गेलता ब्रेस्तारा जेन्ना मागणी आयकले 1.5 वर मागणी आयकल्या वेळार म्हाका एक शिकोण म्हज्या काळजांत लागली. भोगशी सगळ्यांक आज अजापा अनुभव करून घेताय. जेन्ना हांव मागणी करनासता आसतना म्हज्या मोती उडास आयलो, कित्याक म्हळ्यार म्हजो घोव मरण पावून 3 वर्सां जालीं. आज पर्यंत म्हज्या जिवितांत तसलो खंयचो उडास येवना. जेन्ना त्या मागण्याच्या वेळार गेलता ब्रेस्तारा मागण्याच्या वेळार हांव हात वयर मागता आसतना म्हजो घोव म्हज्या दोळ्या मुखार आयलो आनी म्हणा लागलो की म्हाका बक्षिताय की. त्या वेळार म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां भायर सरली. इतली दोळ्यांतल्या दुकां भायर सरली की थोडी घडीता जायते वर्सां पयले ताणें म्हणलें, ताणें दुखयल्लें हर एक त्या दिसा म्हाका डिटेली म्हज्या दोळ्या मुखार आयलें. आनी त्या दिसा काळजांत हांव मरण पावल्ल्या म्हज्या घोवाक बक्षिलें आनी म्हणलें की हांवें तूं जीव आसतना थोडी विशय म्हाका सांगूंक जाय आसली, म्हाका तुजेले बोक्साणे विचारूंक जाय आसले आनी तुका बोगसूंक जाय आसले, तें म्हज्यान जावना. पूण आतां ह्या वेळार हांव म्हज्या काळजांतल्यान बक्षिता आनी म्हजें कितें घडलां जाल्यार म्हाका तूं बक्षी. तीच घडी जावन आसा. म्हज्या मोतींतले कितें एक वोचे देंवोन गेल्ल्या बरी जालें आनी सोम्याक मागलें हे सोम्या म्हाका नितळ निर्मळ काळीज म्हाका आज फावो कर, हे मोग करचें काळीज म्हाका आज फावो कर. साम चॅप्टर 51 वर्स 10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका तूं रसून दी, एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर तूं घाल. त्या राती हांव न्हिदोंक गेली. फर्स्ट 3.5 म्हयन्या उपरांत बऱ्यांतली बरी न्हीद म्हाका त्या दिसा फावो जाली. मात्र न्ही सकाळीं उठ्ठा आसतना खंयची एलर्जी ना, खंयची प्रॉब्लम्स ना. हांव एकदम सुटसुटीत आसा म्हणून हांव म्हज्या धन्य जेजूक अर्घ दिता. म्हज्या मोगाचेर एकच बोगसाणें गूण जावचे सकत आमच्या जिवितांत देंवन येता. कित्याक बोगसाणें जावन आसा आमी जेजूक वयर उबारचे, बोगसाणें जावन आसा आमी जेजूक राजी जावचे, बोगसाणें जावन आसा जेजू एकलो सडवणदार म्हणून ताका आमी वयर उबारचे आनी देंवसराक आमी सकयल घालचे. जो कोण बोगसाणें दिना, इवन बोगसाणें दिवंक जायना, आजुनूय आमी राग आमचे भितर दोंग येता जाल्यार आमी देंवसराक वयर दवरता म्हणून अर्थ जाता. त्या खातीर जेजू पेद्रूक म्हणटा की 7 पोटी न्ही 7च्या 70 पोटी तुवें बक्षिचें. म्हळ्यार हर एक दिसा राती न्हिदच्या पयलें आज हांवें कोणा दुखयला, कोणें म्हाका दुखयला, सोम्या आज आमकां बक्षी. इवन हांवें कितें म्हणलां म्हाका बक्षी जेजू. हे आमच्या मागणें जावंक जाय. हर एक दीस बोगसाणेचो पावंडो एक दीस न्ही, हर एक दिसा मरता पर्यंत म्हज्या जिवितान बोगसाणेचो पावंडो आसूंक जाय. तेन्ना हर एक दिसा आमी आशिर्वादा सोम्याची अनुभव करतात. त्या खातीर म्हणटा म्हज्या मोगाचें परतून मातेव बरोवन सुवार्थांत मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 44 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 44 पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासून मागा. तुमकां कोणी दग दिता, कोणी द्वेश दिता, कोणी नाका जाल्लें म्हणटा तांचे खातीर मागा. एकच नियम, दुसरें कांयच ना, नो कॉम्प्रोमायज, एकच नियम. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज त्या सोम्या लागीं मागुया. सोम्या म्हाका एक नितळ काळीज तूं फावो कर. आयचें होमवर्क जावन आसा साम चॅप्टर 51 वर्स 10 साम चॅप्टर 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. हे देवा एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल
आज आम्ही बक्षणाच्या स्पिरितान भरूया. आज आम्ही सोमेची सकत अनुभव करूया, पदवी अनुभव करूया. पाटी कितें जाला मुखल्या काळार आम्ही आशीर्वाद जोडूंक जाय, मुखल्या दिसांनी आम्ही बेसांवां जोडूंक जाय. आज तुजो भाव कितल्या पटी तुका सूख करताला रे, आम्ही अनकंडिशनल बक्षया. आमच्या भावाक पळोवचें नाका, म्हज्या सोम्याक पळोवया. आमचो हात एक घडीभर आमच्या काळजार दवरया आनी सांगया हांव कितली हांव टेस्टिमनी ह्या ब्रेस्तार तुमकां दिता की जायते टेस्टिमनी आसात. बॉक्साण्या द्वारे आमी कशें अनुभव केला ह्या ब्रेस्ताराचे मागणें जायत्या लोकांनी बॉक्साण्याच्या स्पिरिताक अनुभव करून बऱ्यापणा जोडून घेतलात. आज आयतार दिसा रात पर्यंत आमी अनुभव करया सोम्याची सखत. आमी त्याच गायना भाग घेवया. भाव भयणी सांगता आमी एकवटान त्या सोम्याक अर्घा दिवया. भावा भयणी सांगता अर्घा दिता, उपकार जेजू बावडता. आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता, वैभव तुजो हांव गाता. भावा भयणी सांगता अर्घा दिता, उपकार जेजू भावडता. आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता, वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवीत तूं जीवनपण, तुजे थंय सोमिया हांव संपूर्ण. तूं म्हजें जिवीत तूं जीवनपण, तुजे थंय सोमिया हांव संपूर्ण. भावा भयणी सांगता अर्घा दिता, भाव भयणी आमी सांगता म्हणून सोम्या अर्घा दिवया. आमच्या भाव भयणी खंयचो राग द्वेष मसूर हंकार गर्व आसा जाल्यार जेजूच्या नांवान आयताराच्या दीस आमच्या भायर सरून दी. सोम्याची दैवीक सकत कृपा बेसांवां आज आमी अनुभव करूया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमी अनाउन्स केले की 9 तारीख सप्टेंबरांतून 25 तारीख सप्टेंबर पर्यंत 10,000 दैवीक काकूचो तेर्स आमी करना आसा. जायतो लोकांनी जॉईन जालात आनी हर एक राती 12 वरां पयले म्हाका मेसेज करना आसा. जायती भाव भयणी जायते मेसेज करना आसात की दैवीक काकूच्या तेर्सा विशयांत. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो कोणाकी साध्यता एक तेर्स जावन आसा 7 मिनटांनी जाता. 1, 2, 3 तुमी तेर्स भेटोवन आमच्या म्हज्या वॉट्सअप नंबराचेर तुम्ही म्हाका मेसेज करा. कोणा मेसेज करूंक येना वायज मेसेज करा, नो प्रॉब्लम. सो आमी हर एका दिसा काउंट करता आनी त्या राती आमी तुमच्या खातीर मागता. हर एक राती आमी काउंट करता 12 वरांच्या पयले आनी राती 12 वरांच्या मागीर नायट मागण्यांत ह्या सगळ्या पेटिशन खातीर मागता. म्हज्या मोगाचें न्हू जाता तितल्या लोकां स्प्रेड करा आनी जायती बाबडी जॉईन जाय म्हणून हांव तुमच्या लागीं विनंती करता. देव बरो दीस दिवं, आयतारचो दीस आशिर्वादांनी भरूं. प्रेज द लॉर्ड.